स्टेट्स बरे परफॉर्म केला इन एड्युकेशन, हेल्थ, फॅमिली प्लॅनिंग, पॉप्युलेशन कंट्रोल, सगळे तांचेर अन्याय जाता ना. आयल्यार टिचरींची फकाणां करता, झगडी करता, फेल, ताका तुम्ही एक्स्ट्रा मार्क्स दितात. यूपीची स्टेट जाली. असली हे चीफ मिनिस्टरान सांगपाक जाय. सो दीस वॉज द आर्ग्युमेंट की हे तुमचे डिलिमिटेशन सारखे ना. सो सदर्न स्टेट्स टुगेदर टोटल तांचो पर्संटेज ऑफ लोकसभा जाता 24.7 आणि डिलिमिटेशन तांचे 20% जाता, डाऊन जाता. आणि अमित शाह थंयसर स्पिचीन सांगता सबको 50% इन्क्रीज होगा. अरे तांचे लेस जातले प्रोपोर्शनली. आणि यूपीचे, बिहाराचे भयंकर इन्क्रीज जातले, राजस्थान बिजस्थान बरे. सो दीस वॉज द लॉजिक. सो हे जेन्ना आमचे डिबेटान जाले, आमी तांकां सांगले की बाबा हे डिलिंक करपाक जाय. विमेन्स रिजर्वेशन आणि डिलिमिटेशन आर टू डिफरंट थिंग्स. विमेन रिजर्वेशन आसा ते पास केलें, फुल आमी समर्थन दिल्लो सप्टेंबर 2023. आतां लागू करा. आमी चॅलेंज दिली. आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीन तांकां चॅलेंज दिली. प्रधानमंत्री सांगले कल आप लागू करो, हम लोग समर्थन देते, ब्लँक चेक. आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन श्री के.सी. वेणुगोपालन प्रधानमंत्री उभा राहून सांगले, सर मैं ब्लैंक चेक दे रहा हूं पार्टी के तरफ से, लागू करो म्हणून बोलायलो. फाल्यां इम्प्लिमेंट आम्ही सपोर्ट करता. विमेन्स रिजर्वेशन 1/3 इम्प्लिमेंट कर. 5 साला पयले बीजेपी एग्री जायना. हातून कळून आयले दे वर नॉट इंटरेस्टेड इन विमेन्स रिजर्वेशन बिल, दे वर इंटरेस्टेड इन डिलिमिटेशन. यूपीच्यो आनी बिहाराच्यो सिटी वाडोवपाक. दिस वॉज द चॅलेंज आमी दिलें एंड इट गोज ऑन रेकॉर्ड. इट गोज ते पळय पार्लमेंटान कोण उलयता ते रिकॉर्डर. ताणें सांगलें एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन होल्डिंग कॅबिनेट पद, तो ऑन बिहाफ ऑफ द इंडिया ब्लॉक ताणें सांगलें फाल्यां लागू कर. बट बीजेपी एग्री जायना. तांकां जाय डिलिमिटेशन. सो डिलिमिटेशन बिला फाटल्यान हे लिपुल्ले कशें विमेन रिजर्वेशन, विमेन रिजर्वेशन. सो विमेन रिजर्वेशन म्हणून तुम्ही डिलिमिटेशनाचो एजेंडा फॉरवर्ड करताले. सो दीस वॉज द एंटायर एजेंडा. आणि दुसरें म्हळ्यार जेन्ना सप्टेंबर 2023 जेन्ना हें बिल पास जाल्लें विमेन रिजर्वेशन, तेन्ना प्रधानमंत्रीन सांगुल्ले स्पिचीन इट इज अ सिव्हिलायझेशनल कमिटमेंट. इफ इट इज अ सिव्हिलायझेशन कमिटमेंट जाल्यार तुवें तेन्ना लागू कित्याक करूंक ना. आनी तेन्ना त्याच सेशनान श्री राहुल गांधी, दॅट टाइम ही वॉज द जनरल सेक्रेटरी, ताणें आनी आमची CPP प्रेसिडेंट श्रीमती सोनिया गांधीन तिणें स्पिचीन सांगुल्लें इम्प्लिमेंट इट फॉर 2024 इलेक्शन. आमी तुमकां फूल सपोर्ट दिता. बिल पास जालें तेन्ना प्रधानमंत्रीन कितें सांगलें, आमच्यान तें लागू करपाक जायना. वी हॅव टू डू सेन्सस ऑफ 2026. एक्चुअली इट वॉज 2021. जो 2021 ताणी करूपाक पावूंक ना. कित्याक 2 रिजन्स दिले. वन इज कोविड आणि दुसरें ऑपरेशनल रिजन. ते ऑपरेशनल रिजन ते कांय खबर ना, बट ऑपोजिशनान आयकून घेतले. फायनली 2026 ताणें म्हळें जेन्ना 2026 सेन्सस जातले तेन्ना आमी विमेन रिजर्वेशन लागू करतले बेस्ड ऑन द सेन्सस ऑफ 2026. जाल्यार सडनली हे स्पेशल सेशन मागतात आणि सांगता वी विल डू दीस बेस्ड ऑन द सेन्सस ऑफ 2011. सडनली काय एक्सप्लेनेशन दिवप ना, काय ना. सर हातून गोवा प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन एसटी कम्युनिटी. सो प्रधानमंत्री विचारूंक सोदता आनी आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारूंक सोदता, आमचे एसटी बिल पास जाला मरे पोरू, इट बिकेम अ कायदो. जाल्यार तो 2027 कित्याक लागू करिनात? दॅट इज ऑल्सो बेस्ड ऑन ओल्ड सेन्सस न्ही. पास जालें करा मरे, ते तुम्ही डिले करता फॉर 2026 सेन्सस. आणि विमेन्स रिजर्वेशन 2011 म्हणटा म्हणजे तुमकां जाय तशें तुम्ही गुणायता. दॅट मीन्स यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन द दिस थिंग ऑफ एसटी कम्युनिटी. हातून ते सापडटा पळय.
दे कॉन्ट्रडिक्टींग देमसेल्फ. सो आमच्या एसटी कम्युनिटीकूय कळटलें हे की ह्या सरकारान तांकां कशें फटयल्या पयलें. नेक्स्ट, सप्टेंबर 2023 हें बील पास जाल्लें, विमेन्स रिजर्वेशन. 16 तारखेर ह्या फर्स्ट डे भासाभास जाली आनी आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशनान तांकां, आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन श्री के.सी. वेणुगोपालान तांकां विचारलें, तुमी 3 वर्सां पयलीं बील पास केल्लें आमी सपोर्ट केल्लो, तुमी नोटिफाय कित्याक करूंक ना? वॉट अ ग्रेव, कितें म्हणटा ते, एक स्टंबल जाल्लो गव्हर्मेंट. करेक्ट डॉक्टर? 2023 सप्टेंबरान विमेन रिजर्वेशन बील वॉज पास आनी हांणी नोटिफाय करूंक ना अजून पासून. आनी 17 तारखेर जेन्ना आमी पार्लमेंटान आयले सकाळीं, सडनली आमकां मेवता की 16 तारखेर रातचे नोटिफाय केला न्ही. म्हणचे पळय, so notification on the night of April 16, 2026, the Nari Shakti Vandan Adhiniyam passed in 2023 was notified. 3 वर्सां, that means you were never interested in women's reservation. सापडले, सारखे सापडले पार्लमेंटान. they did not know what to do. आणि 17 तारखेर जेन्ना वोटिंग जालें, they lost. आनी काबार जावन आमी भायर आयले जाल्यार हे प्लेकार्ड घेवन सगळे आसा एगेन्स्ट ऑपोजिशन. दॅट मिन्स तुमकां सगळी खबर आशिल्ली, तुमी ऑलरेडी रातीक प्लेकार्डां घेवन आयिल्ले, म्हणजे हे सगळे तुमी नाटक केल्ले. भायर प्रोटेस्ट करपाक प्लेकार्ड कशे पावले, बॅनर कशे पावले? अरे 8, 8:30 वोटिंग जाना, रिजल्ट वॉज देअर ऑन द स्क्रीन. आमी भायर येता म्हळ्यार प्लेकार्ड आनी बॅनर रेडी. दॅट मिन्स यू न्यू दॅट यू आर लुजींग. दॅट मिन्स यू हॅड ब्रॉट दीस बील ओन्ली तमाशा करपाक, बायलांक फटोवपाक. अजूनय आमी चॅलेंज करता ऑन बिहाफ ऑफ द काँग्रेस पार्टी एंड ऑल ऑपोजिशन, इफ यू रियली मीन द वेल बिईंग ऑफ द विमेन इन इंडिया, इम्प्लिमेंट कर 2023 चे 30% स्ट्रेट अवे डिक्लेअर कर. कित्याक करिना तुमी? दॅट मिन्स दीस स्पेशल सेशन वॉज नॉट फॉर विमेन्स रिजर्वेशन. ते पास जाल्ले. इट वॉज ओन्ली फॉर डिलिमिटेशन बिकॉज 2029 indications are they are getting wiped off. BJP, they have failed. Inflation, law and order. शेतकामतीचे म्हणले ताणी डबल इन्कम करतले, काबार काय ना. जवानांक म्हणले रिस्पेक्ट दितले, काय ना. सिंदूर ऑपरेशन पळय सगळे भायर येता. वेन यू कुड हॅव फिनिश्ड पाकिस्तान, तुम्ही विड्रॉ करता. कित्याक? एप्स्टीन फायलान नांव आसा म्हूण भिता. कोण डिक्टेट करता? प्रधानमंत्री. कोणाच्या प्रेशरार आसा तो? इफ यू आर सो मच वरीड अबाउट और इफ यू आर सो मच अबाउट वेल बिईंग ऑफ विमेन, जाल्यार मणिपुराच्या बायलांक तुम्ही कांयच उलोवंक ना. प्रधानमंत्रीन जाबूत काडूंक ना. उन्नाव जेन्ना रेप जाली कांयच उलोवंक ना. हाथरस कांयच उलोवंक ना. जेन्ना दिल्ली ऑलिंपिक विमेन रेसलर्स प्रोटेस्टाचेर आशिल्ली, तो ब्रिज मोहन काय कोणतो वॉज इन्वॉल्ड इन मॉलेस्टेशन रेप, तेन्ना तुमी वचूंक ना. यू ऑल सेंड पुलीस आनी तांकां लिफ्ट केल्ली थंयसरली. तेन्ना तुमकां दिसूंक ना बायलांचें वेल बिईंग? सो हे सगळे दिशाभूल म्हणटा पळय ते करपाक केल्ले डिलिमिटेशनाक लागून. आनी त्या खातीर जेन्ना हें बील 131st अमेंडमेंट बील जेन्ना आमी डिफीट केलें, आमी बसले आनी थंय सांगलें दुसरी 2 बिलां हाडा. नाका म्हणपाक लागले आमकां. सापडले. दॅट मिन्स दे न्यू दॅट आमकां जाय आशिल्लें डिलिमिटेशन, तें आनी आतां हाडून कितें फायदो? सो दिस इज हाव दे वर एक्सपोज्ड. हे पळय सगळे प्रेस कॉन्फरन्स चीफ मिनिस्टर घेता आनी सगळे आयज आमी तुमकां फूल सांगलां कशें फोटी मारतालो पळय तो. दुसरे, I will end up because Advocate Carlos has to also give his views.
हांगा डिलिमिटेशन बील पळय कशें केल्लें पळय तें डिलिमिटेशन बील. द डिलिमिटेशन कमिटी वॉज सपोज टू बी हेडेड बाय अ रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज. तातून हू वूड अपॉइंट गव्हर्मेंट, चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया, कांयच येना. आनी ताका एसिस्ट करपाक 5 members of parliament and 5 MLAs from a state were supposed to assist the chairman of the delimitation committee. आता हातून very interesting, they are known as associate members. हे 5 MP आणि 5 MLA, they are known as associated members of the delimitation committee. हांगा बिलान बरयल्लें आसा, none of the associated members shall have a right to vote or to sign any decision of the commission. म्हणजे तांकां बाबड्याक अशें वचून बसयल्या, you cannot sign, you cannot talk, तोंड बंद करून बस. It is there in the bill. This is the bill. That means for name sake, म्हाका पळय कितें जाय, UPक 140 सीट तुमी ओग्गी सायन मारतले. Secondly, it says whatever the decision of the delimitation committee cannot be challenged in any court. म्हणजे अमित शाह आपणाक जाय तशें जेरीमेंडरिंग म्हणटा ते जाणो, मॅनिपुलेशन ऑफ द बाउंड्रीज, पॉलिटिकल बाउंड्रीज, न्यू कॉन्स्टिट्युएन्सी करतले, यू कॅनॉट चॅलेंज. वन पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगा मे बी हांगा बीजेपीचो स्ट्रॉंग होल्ड आहा, हो एक थंयसरलो एक वोट, थंयसरले 5 विलेजीस पयस तांकां एक कॉन्स्टिट्युएन्सी, यू कॅनॉट चॅलेंज. सो दीस वॉज सगळें पळय हे स्पेशल सेशन वॉज डन. ते सापडले, एक्सपोज जाले आनी हें सांगून आय थिंक सो यू वील बी हॅविंग नाव फेअर नॉलेज की पार्लमेंटान कितें जाल्लें पळय तें. आनी कोणाक बिलां बी जाय, आय कॅन गिव बोथ दीज बिल्स फॉर रेफरन्स एज प्रूफ. आनी आय रिक्वेस्ट senior advocate Carlos to give his expert views on this. हिटलरा टायमाक एक मिनिस्टर ऑफ प्रोपागंडा म्हूण आशिल्लो, गॅबल्स म्हणलेलो, आनी तेच एक कला आशिल्लें, स्पेशलायजेशन आशिल्लें, कितकोन एक फोट मारपाक आनी फोट रिपीट करपाक, ओ कितकोन पॅकेजींग करपाक ती फोट आनी कितकोन भायर काडपाक. ही कला BJPची जाल्या. आनी रायट फ्रॉम प्रायम मिनिस्टर रायट अप टू आवर चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे फोटो मारपाक स्टार्ट केले. पयले करताले, आतां हाफ ट्रूथ इज मोर डेंजरस देन अ फूल लाय. And this is half truth which is being told to people आणि लोकांक फोटोवपाक सोदतात. कॅप्टनान सांगलें ते प्रमाणे हे बील हाडलें तेन्ना एक नॉर्मली तूं जाणा हो कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट, कित्याक 2/3 मेजॉरिटी आसपाक जाय हावजान पास जावपाक. 2/3 मेजॉरिटी ना जाल्यार बील पास जायना. आनी कॅप्टनान सांगलां एज अ मेंबर ऑफ पार्लमेंट सेशन काबार जाली आनी ते गेल्ले आनी सडनली तांकां परत आपयले. नॉर्मली असले इम्पॉर्टंट बील आसात तेन्ना देर इज समथींग नोन एज फ्लोर मॅनेजमेंट वीच इवन द रुलींग पार्टी वील डू टू सी द सपोर्ट वीच दे कॅन गेट. हांकां फ्लोर मॅनेजमेंट कांय नाशिल्ली. सडनली नेक्स्ट सेशन आपयलें, थोडे दिसान काबार, 30 सेशन काबार जाता, बजेट सेशन काबार जातरी रोखडे ही आपयली. कित्याक आपयली? पयलीं चिंत तूं, इलेक्शन शेड्यूल अनाउन्स जालो, इलेक्शन प्रोसेस इज अंडर वे, इलेक्शन कोड इज अंडर वे. हांकां म्हाका दिसता कळ्ळें म्हूण भितरल्यान बायल्यो तेंचेर एगेन्स्ट आसात म्हणून. आतां बायल्यो कितको फुलोवपाक आनी सांगपाक तुमकां नारी शक्ती म्हणटात, तुमकां पावर दितात म्हूण सांगपाक तांकां रेजर्वेशन दितात म्हूण. आनी रेजर्वेशनाच्या नांवान हे डिलिमिटेशन आनी इन्क्रीज इन नंबर ऑफ सीट्स करूं सोदताले. आतां ते तेंचे फेल जालो. पूण आनीक एक हांव सांगूंक सोदतां, हो बील कॅप्टनान सांगलें ते प्रमाणे इवन पब्लीश जाल्लो गॅझेटाचो
28 September 2023 आणि हो ऑफिशियल गझेट ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, दिस कॉल्ड द गझेट ऑफ इंडिया, ते दाखयता that the following act of parliament received the assent of the president of India on 28 September 2023 आणि पब्लिश जाला 28 September 2023 आणि तेन्ना 33% रिजर्वेशन बायलांक दिल्लें. म्हणलोले 2023 सावन हो कायदो पार्लिमेंटान पास केल्लो. पास केलो तेन्ना प्रधानमंत्रीन स्टेटमेंट केल्लो दूरदर्शनाचे जे आहा वेबसायटीचे आहा एंड थँक यू म्हणला सगल्यांक. and he said that a positive discussion took place, Prime Minister took place over the women's reservation. Total of 132 members of both houses of parliament took part in the discussion. He thanked all the members for their support. Congress pakshan pasun support kello. The Prime Minister said that this bill will lead to a new confidence in the people of the country, and it also shows the positive thinking of all political parties, which will give a new energy to women's empowerment. आणि देखून आणि तेन्ना JP नड्डा म्हणून आशिल्लो BJPचो लिडर, तेणें म्हणलां नारी शक्ती वंदन अभियान which was passed in the Lok Sabha yesterday. आता हे तेंचे स्टेटमेंट आणि प्रेस कॉन्फरन्साचे 2023. आता सांगपाक ही 2026 काँग्रेस पक्षान ऑपोजिशन पक्षांनी डिफीट केले ते कित्याचे उलयनात. आनी हे कॅप्टनाक सांगलां की KC वेणुगोपालान इशू रेज केल्लो की 2023 हे पास जालें तेन्ना तुमी आयज पासून नोटिफाय कित्याक केलें ना. ते रोखडे एक गझेट नोटिफिकेशन काडलो 16 तारखेर. हाऊस समन जातरी, सेशन डिबेट स्टार्ट जातरी, हो 16 तारखेर स्टार्ट नोटिफाय केलो. सांगपाक ती 2023 बिल will come into effect on 16 April 2026. तुका 3 वर्स लागले. तूं बायलेचे इतले चिंता जाल्यार नारी शक्ती म्हणटात तूं आनी सगळे उतरां यूज करता आनी तूंच डिले करता. कित्याक तुका फरें फोशन आशिल्लो बायलेंक कितें हेल्प करपाक. आनीक एक तेन्ना बिल पास जाल्लो तेन्ना प्रायम मिनिस्टर मोदी थँक्स MPs, डिक्लेअर्स पॅसेज ऑफ वुमन्स रिजर्वेशन बिल इन लोकसभा एज अ गोल्डन मोमेंट हें म्हणलोलें. आणि तेन्ना 454 members voting in favor and 2 were against. In that time 2023, and Congress party along with all other political parties supported this bill. That is why तो बिलाक 2/3 majority मेळ्ळो. चिंत तो 2/3 majority म्हणटात हे बिला मेळ्ळो ना. कित्याक हे बिला फाटल्यान कॅप्टनान दाखयले त्या प्रमाणे हांव तुमकां सर्क्युलेट कोत्ता द बिल. पयलें दाखयता की हे एडजस्ट कोत्ता परत 33% दिवपाक सोदता. आनी सेकंड हे ऑल्टरेशन ऑफ सीट्स विथ डिलिमिटेशन्स, इन्क्रीज नंबर ऑफ सीट्स. पूण हे इम्पॉर्टंट गोश्ट तुमकां सांगपाचें की बायलेचें रिजर्वेशन इज गोईंग बॅक टू 2011. मातशें हें याद दवर. On that census it is going back. आणि तूं आतां 850 सीट्स वाडोवले जाल्यार म्हणल्यार तूं कोण दादले भायर पडपाचे तांकां कॉमेट करपा आनी मागीर बायलेन तेंगे बायले आनी चलयांक नात्यांक काडपाचे, फॅमिली राज करपाचो. हे स्टेटमेंट ऑब्जेक्ट एंड रिजन फाटल्यान आहा तो बिलाचो. हांव हे मातशे 2 पॅराग्राफ वाचता. हिंगा म्हणला meanwhile the Constitution 106 Amendment Act 2023, popularly known as Nari Shakti Vandan Adhinam, amended Article 239AA and inserted Article 330A, 332A and 334A in the Constitution to provide for reservation of nearly 1/3 of seats for women in the House of the People and the legislative assemblies, including women belonging to the scheduled caste and scheduled tribes, with the objective of achieving greater participation of women in the House of the People, the Legislative Assembly of a state, and the Legislative Assembly of the National Capital Territory of Delhi. The said provisions contemplate that such reservation shall become operative after the first delimitation is undertaken on the basis of the relevant census taken after the commencement of the said act. At पळय
हे बिलान तुमी एक्सेप्ट करतात की तो बील आशिल्लो तो बील पास जालो 2023. आतां गेम हिंगा सेकंड पॅराग्राफ. The next census and consequential delimitation exercise will thereafter take considerable time and thus delay the effective and dedicated participation of women in our democratic polity. Hence, the objective of the proposed bill is to operationalize one-third reservation for women, including women belonging to the scheduled castes and scheduled tribes, in the House of People and the Legislative Assembly of the state, National Capital Territory Delhi, and the Union Territories through delimitation exercise to be undertaken on the basis of population figures of the latest published census. Thus, the implementation of the reservation of seats for women is linked to the constitutional scheme of readjustment in the allotment of seats so and so by redrawing the boundaries. The proposed bill would tell. So this is what they wanted to show. So now if you look at this, they want to show that we are going to go on this 2011 census for women. Now making this, you are trying to make all these kind of reservations. You are also trying to make these seat adjustments. Backdoor was actually to give us seat adjustment, increasing number of seats, and also punishing these people who belong to the scheduled caste, scheduled tribe, and OBCs, because you will relate all this back to 2011. So this is the basic thing which happened, and they could not get the number. आता ही पॉलिटिकल गेम सरकाराची BJPची. तुका खबर आसा की तुका 2/3 मेजॉरिटी गरज म्हूण तूं वयता, तूं एक गेर्रा वयता, तुका मेशिनरी ना, तुका ज्ञान ना, कांय ना, तूं वयता थिंगा लोकांक फटोवपा आमी गेले म्हूण, आनी मागीर सांगपा चुकोन जिखले जाल्यार आमी जिखले. आतां पेडे जाले म्हूण ब्लेम कोणा करपाक? तेंचो ब्लेम न्ही, ब्लेम ऑपोजिशना करपाक. म्हणलो दे वॉन्ट टू हॅव अ विन-विन सिट्युएशन. दे फेल, they blame us. They win, they blame them, they take the credit. Simple. This is politics. आणि आता रोडटात प्रेस कॉन्फरन्स घेवन असले वस्तू चेपवून लोकांक सांगनासतना की हें बील एक्चुअली पास जाल्लें म्हण, आनी बायलेक ते जस्टीस मेळपाक तुमी डिले केले. 16 तारखेर एप्रिलाचेर नोटिफाय केली तो 2023 कायदो, आनी आतां तो पेडे जाले देखून, तुमकां लॉस जाले देखून आतां तुमी सगळे वयतात आनी सांगतात काँग्रेस पक्ष वायट आहा, विरोध आहा बायलेचेर, काँग्रेस पक्षान हें केलां. हांव रिपीट करना आमच्या काँग्रेस पक्षांनी कितें केलां बायले पासत, आनी बायले कितले बायले प्रायम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर सगळे आनी मिनिस्टर जाले ते हांव म्हणना परत. म्हूण हांव एक सांगूं सोदतां, एक प्रायम मिनिस्टर आहा तेन्ना when he addresses the nation as a prime minister, election rally was आणि कितें म्हणतो, but when you address the nation as a prime minister, you have a certain sanctity in the office, and when you speak as a prime minister, you don't attack political parties as a prime minister. This press conference of the prime minister was one point agenda to try to strike at the opposition at their own failure, at their own failed game plan. And this they try to put up सगळ्या महिलाक घेवन, महिला even could not answer your questions. तुम्ही इंचाले तेन्ना लॉस जाली आनी उठले आनी गेले, पडोन गेले. शेमफूल. आनी आतां मुख्यमंत्री येता ते आतां फोटो फुडें व्हरपाक. एज अ चीफ मिनिस्टर I can understand he asks his party people, party representative, party president to say things. But when you are a chief minister of a state, I expect something more responsible to be spoken and not speak like this as if like you are a party man. Because you remember that you represent the interest of the entire state. You may be also a political functionary of a party, but you are a chief minister of a state. And you should tell the truth. Or don't come into that press conference. Thanks जायते मुंडी तू येनाका. So तोय फटकेरो जाता. This is lies which is being told even by the chief minister of Goa, which is condemnable, and we don't agree with this.
and this is only the art and the strategy of the BJP to fool the woman, to fool people, and try to take credit now, sympathy for having lost a game which they could never win. Any questions? काल सुद्धा अँटी नॅशनल म्हणलं, काँग्रेस पार्टी अँटी नॅशनल पार्टी म्हणलं, जावं तुम्ही भिता म्हणून सांगला हे बिल जर आयले जाल्यार तुमकां भंय आशिल्लो म्हणून सांगला. सो हाचेर कितें म्हणटा? न्ही पळय, आतां आमचे खासदार आनी आमचे एडवोकेट कार्लोस फरेरान ह्या सरकाराची फटिंगपणां तुमच्या मुखार दवरल्या. आतां देशाचो प्रधानमंत्री तांणी सांगलें तशें की एक सेंटिटी आसता. तूं थंय वेस्ट बेंगॉलाक वचून ताणें पळय जें भाशण दिलां, अंडरस्टँडेबल की तूं पॉलिटिकल भाशण दिवपाक थंय गेला. पूण जेन्ना तूं देशाचो प्रधानमंत्री म्हणून जेन्ना उलयता आनी तूं एका पॉलिटिकल पार्टेकूच टार्गेट करता, आज मेरेन ह्या देशान असलो प्रधानमंत्रीच पळोवना. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री ताचो पपेट जाला. कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सान ही दामू नायकान म्हणलें की काँग्रेस पार्टी इज एंटी नॅशनल. आतां दामू नायकान म्हाका दिसता पयलीं कॅप्टनान सांगलें तशें की मुख्यमंत्र्यान हें स्टेटमेंट करच्या पयलीं तें बील वाचपा जाय आशिल्लें. हे पोपट जाल्या, दिल्लीचे पोपट जाल्या हो मुख्यमंत्री आनी दामू नायक. दामू नायकान पयलीं आपल्या अध्यक्षाक, राष्ट्रीय अध्यक्षाक विचारपाक जाय की भारतीय जनता पार्टीच्या पार्लमेंटरी बोर्डान एकूच महिला आसा आउट ऑफ 11 मेंबर्स, विच इज 9%. सो पयलीं तुमी तुमच्या पार्लमेंटरी बोर्डाक 33% दिया मरे वुमन रिजर्वेशन. दुसरे, भारतीय जनता पार्टीच्या सेंट्रल इलेक्शन कमिशन जे आसा तातूंत 2 महिला आसा आउट ऑफ 15, विच इज 13%. पयलीं तुमी तुमचें घर पळयात, पयलीं तुमचें घर सांबाळात. BJPक जाला कितें की संवय जाल्या. कितेंय जालें की काडप आनी काँग्रेसीचेर घालप. तेंय बरें तांणी नेहरूक ब्लेम करूना म्हणून. कालच्या पयरच्या प्रधानमंत्रीच्या प्रेस कॉन्फरन्सान तांकां संवय जाल्या. कितें जालें की नेहरू की गलती की वजह से आज महिला को आरक्षण नहीं मिल रहा है. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आमी एवरी टायम पळयत आसात की तो फक्त गोंयच्या जनतेक दिशाभूल करता. खरे एंटी नॅशनल जर कोण जाल्यार हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आनी ताचे मंत्री. काल जेन्ना आमी वास्को एक इन्सिडंट पळयलो, एका स्टेजीचेर जंय न्ही थंय जेन्ना एक मनीस येता आनी गोंयचे सोशल फॅब्रीक डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न करता, तो एंटी नॅशनल न्ही. त्या स्टेजीचेर प्रमोद सावंताचो मंत्री बसता, प्रमोद सावंताचे आमदारूय बसता. ते स्टेटमेंट एंटी नॅशनल न्ही. सिद्धी नायकाचे कितें जालें हें मुख्यमंत्र्यान सांगचें. आज गोंय राज्यान ड्रग्स खंयच्यान येता. कुडचडेची केस, सोहम नायक, हाजेर मुख्यमंत्र्यान उलोवचें. गोंयच्या जनतेक दिशाभूल करून काँग्रेसीक एंटी नॅशनल म्हणप न्ही. कित्याक खरें जर तर कोणी एंटी नॅशनल जाल्यार म्हाका दिसता ही भारतीय जनता पार्टी. कित्याक तांकां वुमन रिजर्वेशन दिवपाचेंच ना. दिवपाचें जर आशिल्लें जाल्यार 2023 बील ते इम्प्लिमेंट करता आशिल्लें. व्हेरी सिंपल. स्पेशल पार्लमेंट सेशन जेन्ना मागोवन रातचे तांकां ह्यो जाता की अरे बाबा आतां तें इम्प्लिमेंटेशनाक घालया, विच शोज एंड एक्सपोजीस द हिपोक्रेसी ऑफ भारतीय जनता पार्टी. And we condemn that statement of the chief minister and the BJP president. ते म्हणटा काँग्रेसीन 23 नाटकां केल्ली म्हणटा, ती नाटकां आतां भायर येयल्या. अरे बिल कोणे इंट्रोड्यूस केल्ले? भारतीय जनता पार्टीन केल्ले, काँग्रेसीन करूं ना. काँग्रेसीन समर्थन दिल्लें. आमचो खासदारूय थंय आशिल्लो, समर्थन दिल्लें ओपनली. कित्याक इम्प्लिमेंट करूं ना? 3 वर्सां लागली. कित्याक तुमी इम्प्लिमेंट करूं ना? हे मुख्यमंत्र्याक विचार आनी मुख्यमंत्र्याक सांग की बिल तुज्या हातीन नाल्यार एक कॉपी व्हरून ताका दी आनी तें वाच म्हूण सांग. आनीक एक ॲड करूंक सोदता. काँग्रेस आमचे पक्षाचे आमदार आनी पार्टी वर्कर की कोणा काँग्रेस पक्षाचे आमी आतंकवादी जाल्यार तुमी आमचे काँग्रेस पक्षाचे मेंबर कित्याक चोरून वतात आनी BJP पक्षान घेतात, मंत्री करतात आनी बसयतात थिंगा. ते आन्सर दी न्ही. तांकां ओडोवपाचो पयलीं जेलीन न्ही. एक इम्पॉर्टंट तुमकां आनी एक सांगता, मे बी आमचे मिस आउट जाले. 2026 सेन्ससाक
कित्याक BJP रावना? कित्याक आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीन एक कंटिन्युअस डिमांड घाल्लो आसा कास्ट सेन्सस कास्ट सेन्सस कास्ट सेन्सस म्हणून, आनी ते करूंक सोदिना. आनी हो कास्ट सेन्सस तेलंगानान केलो. देर वर 52 columns, 52 criterias. कोण बिलोंग्स टू वीच क्रायटेरिया, दीस इकॉनॉमिकली और वॉट एवर एडवांटेज डिसएडवांटेज सगळें आयलें. बिहाराक केलें जाल्यार तुमी कित्याक करिना? ते तर करीत दे वील कम टू नो द रियल स्ट्रेंथ एंड नंबर्स ऑफ द OBC कम्युनिटी. आनी OBC कम्युनिटीचो तो नंबर आयलो जाल्यार BJP गेले. तांकां मागीर तांकां सिटी दिवच्यो पडटल्यो. ते OBC कम्युनिटी दे वॉन्ट टू कीप इन द डार्क. This is the real reason they don't want to wait for 2026 census. मी दुसरे एंटी नॅशनलाचेर दामू नायकाक विचार की ताणें दोनूच स्वातंत्र्य सैनीक सांगचे जाणी देशाच्या आझादीच्या लढ्याक भाग घेतलो. मर्सी पिटिशनाक कोण बरयताले हे दामू नायकाक विचार. तो आमकां एंटी नॅशनल म्हणटा. हे RSS संघटनान ह्या देशाचो नॅशनल फ्लॅग खंयच्या वर्सा एडॉप्ट केलो हे दामू नायकाक विचार. मागीर तुका कळटलें की कोण एंटी नॅशनल तो. ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळपा लागून ज्या चळवळींतल्यान आयिल्ल्या पक्षाक जर तर हो एंटी नॅशनल म्हणटा जाल्यार हे एंटी नॅशनल. आनी ह्या देशाचो फ्लॅग सुद्दां एडॉप्ट करूं नाशिल्लो मरे. Captain, I have a question for you. Since the bill is notified on 16th April, do you demand that it should be implemented? We told openly. We told that last day असा 18 तारखेर implement कर, आम्ही सपोर्ट करता. After that also, Mrs. प्रियांका गांधी वाद्रा तिने प्रेस कॉन्फरन्स घेतले 18 तारखेर. आम्ही भायर आयले. She took a press conference and on behalf of Congress party as well as the whole India bloc तिने एक प्रपोजल दवरलो BJP मुखार. चल एक दिसाचे सेशन आपय, तुम्ही सेशन आपयता तशें एक दिसाचे सेशन आपय आनी इम्प्लिमेंट करया. 33% रिजर्वेशन इम्प्लिमेंट करया. तुमकां पयलें सांगुल्लें येताय. हातून कितें आसा? तांकां 543तले कोणाक सीट दिल्ली नाका. आमच्यो सिटी दिवचे न्ही. आमी आनी 300 हाडया, तातूंतले तुमी दिया. आमी आमचे दिवचे न्ही. कोण? आय एम टेलिंग यू, आय एज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ऑफ साउथ गोवा, फाल्यां it is decided South Goa parliamentary seat has to go to Mahila. It has to go. I will support. It has to go. This is the commitment to the reservation. Tanka naka. So it has to be within existing 543. We are saying 5 साले नी. So the ball is in now BJP's court. Aye. Any more? Thank you. Speak on that this time. Yeah. There's another this thing. कालची जी घटना जाली पयर इनफॅक्ट 18 एप्रिलाक वास्कोन एक प्रोग्राम आशिल्लो आनी त्या प्रोग्रामाक गौतम खट्टर ह्या यूट्यूबरान जे थंय भाशण दिलें, वी कंडेम दॅट एक्ट ऑफ दॅट गौतम खट्टर and we demand that immediately such people should be arrested. आता काल जेन्ना ताचो व्हिडिओ जेन्ना भायर आयलो तेन्ना एक गोंयान एक वातावरण तयार जालें आनी खरेंच जी ताणें भाशा थंय यूज केल्या असल्या लोकांक गोंयान एंट्रीच दिवपा जायना. आतां काँग्रेस पक्षाचो डिमांड आसा की असले हेट स्पीच जे करता पळय तांकां बॅन करचे. तातूंतलो एक म्हणटा तो राजा सिंग, तेलंगणाचो, आय थिंक इज एन MLA इफ आय एम नॉट रॉंग, बजरंग दलाचो, जो येवन लोकांक, कित्याक आतां हें इलेक्शन इयर, भारतीय जनता पार्टीक आतां रियलायज जाला की हें इलेक्शन आमी जिखपाचें ना म्हणून हांगा येवन कम्युनल टेन्शन करप, लोकां भितर फूट घालप. गोवा विच वॉज नोन फॉर सोशल हार्मनी, एक सोशल फॅब्रीक डिस्टर्ब करपाचो हो प्रयत्न आनी खूब अशे इन्सिडंट जातले. सो वी डिमांड दॅट द चीफ मिनिस्टर, आतां हांव स्टेटमेंट वाचतलो चीफ मिनिस्टराचो, की ताणें उल्लेख केलो की मॉविन गुदिनोन म्हणटा थंय आडोवपा जाय आशिल्लो.
आतां म्हाका एक सांग, मॉविन गुडिनो आडावपाचो मागीर प्रश्न, जेन्ना हो इन्सिडंट 18 तारखेक 5:30 काय 6 वरांचेर जेन्ना जालो आनी काल जेन्ना आमच्या कोर्तालीच्या ब्लॉक अध्यक्षान जेन्ना ऑफिशियल कंप्लेन केली विथ दॅट व्हिडिओ, तेन्ना हो इशू भायर आयलो. सो 24 वरां मॉविन गुदिनो उगी कित्याक बशिल्लो? दाजी साळकर आज सांगता आय कंडेम म्हणून. तूं 48 आवर्स कित्याक उगी बशिल्लो? कित्याक तुमी त्या स्टेजीर आशिल्ले. मॉविन गुदिनो, दाजी सालकर, संकल्प आमोणकर, हांवें आयकलां की एक आमदाराची बायलूय आशिल्ली स्टेजीर बसून हांसताली म्हणून, विच इज सीन इन दॅट व्हिडिओ. सो हाचो अर्थ कितें की इलेक्शन इयर हो कदाचित ते थंय जो आतां तारापूर प्रोटेस्ट चल्ला, ज्या प्रोटेस्टाक आतां फूल गोंयभरच्यान ट्रॅक्शन मेळटा फॉर दॅट 39A, ते डायवर्ट करपाक हे हो कितें एक प्रकार ह्या भारतीय जनता पार्टीन हाडला काय असो एक विचार मनान येता. सो वी डिमांड दॅट फक्त ताचेर FIR करून जावची ना. द कायंड ऑफ लँग्वेज ही हॅज यूज, ही हॅज टू बी अरेस्टेड. कित्याक तो गोंयचे सोशल फॅब्रीक डिस्टर्ब करपाक हांगा आयिल्लो आसा. मुख्यमंत्री म्हाका दिसता गेल्ली 4 वर्सां ह्या गोंयच्या जनतेक एवरी टायम प्रश्न विचारले की हात जोडटा, आज आमी तुजे कडेन हात जोडून सांगता ताका अरेस्ट कर, ताका अरेस्ट कर आनी भितर उडय. लेट अ स्ट्रॉंग मेसेज गो. कित्याक गोंयचे अशें जर तर सोशल हार्मनी तुमी डिस्टर्ब करत, गोवा इज अ टुरिस्ट डेस्टिनेशन, हांगा टुरिस्ट सुद्दां येवपाक हांगा भितले. दुसरें, प्रमोद मुतालिकाकूय बॅन केल्लो. मनोहर पर्रीकरान 2014 शिगम्याच्या वेळाचेर ताका बॅन केल्लो गोंयान एंटर जावपाचो. सो म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान फुडले 8 म्हयने 9 म्हयने इलेक्शन इयर हे सगळे हेट स्पीच दिवपी गौतम खट्टर आसूं, प्रमोद मुतालिक आसूं, राजा सिंग आसूं, हांगा बॅन कर गोंयान एंटर जावपाचें. नाजाल्यार इन्सिडंट जायत रावतले. वी कंडेम दीस एंड वी डिमांड दॅट गौतम खट्टर हॅज टू बी अरेस्टेड इमिजिएटली. तो हांव आतां वाचतालो की ना कारवाई, नो कारवाई, ताका भितर उडय. ताणें गोंयचे पीस, युनिटी, सोशल फॅब्रीक डिस्टर्ब करपाचो ताणें प्रयत्न केला, ताका भितर उडय. सजा जावपाकूच जाय. बाब, तुम्ही कंप्लेंट फायल केला आणि सेक्शन्सूय मेन्शन केला खंयची कितें ताका लागपाक जाय ती. हांवें पयले मुगे मॅसेज घायल्ली की त्या सुप्रीम कोर्टाक एक ऑर्डर आसा की असले कम्युनल हेट स्पीच दिले तेन्ना कोणें पुलीस मस्ट सुओ मोटो रेजिस्टर अ कंप्लेंट विदाउट वेटिंग फॉर अ कंप्लेंट. देखून हांवें व्हिडिओ काडली, हांव बेश्टो ओगो रावलो ना. हांवें एक कंप्लेंट दिला अलॉंग विथ रोशन लुकमतायज फ्रॉम कांदोली, and we gave it this morning, quoting the sections of insult, communal this thing, hatred which he is creating, and the sections for which he needs to be booked and punished. I also quoted the Supreme Court order which speaks that if the police officer does not register the offence as a FIR, he will be taken for contempt of court. आतां ही मॅसेज हांव पुलीस ऑफिसराक सगळ्यांक दिवपाक सोदता, full Goa, that first is this is election year. आतां फुरीस फोडटले, गुमटी फोडटले, नाल्यार देवळां कितें कोत्तले, हें आमी रावपा जाय जातलें म्हणून, आनी हेट स्पीच वाडोवन येतले. When this is happening, especially in the presence of police officers and policemen, हिंगाय वास्को पासून it is a big rally, it was a big mela, so police surely were there. It was their duty to have first caught him, taken him in custody and booked the offence, which they did not do. The Congress party will demand an action in this for the violation of the Supreme Court order. We want to know which police officers were there silently watching and allowing this to happen. The second thing is, on the stage were MLAs of the government, including a cabinet minister. Mawin Gudino, cabinet minister. Krishna Daji Salkar, who is the MLA of the BJP. And Sankalp Amonkar, BJP MLA. All three were on the stage and no one reacted. There is one thing which I saw in the video, that somebody comes and gives something to the speaker, that Gautam Khattar, apparently some paper, and he turns around and even says that nobody has stopped me. What do I do? Saying MLAs, ministers are there, he says that. See, just listen to it very carefully.
The organization which organized has apologized and said that we tried to tell him about this. But offense is of the speaker who is making the hate speeches. And the dereliction of duty is of the police officers who have been standing there and not taking action. So this is what will require an investigation, inquiry and action against the police, and this is the warning which I am giving to every police officer across the state. If you don't stop these kind of things when it starts, remember you will be taken in for action and also for contempt of court of the Supreme Court. What step the Congress will take if there no action is taken? First I have filed a complaint. Once we have filed a complaint, the police, we will follow it up with the magistrate if no action is taken. And as far as the other part of the action is, we will approach the DGP to make sure that action is taken, inquiry is conducted, and action against the defaulting police officials has to be taken. No, we also charge that this is a BJP sponsored provocation of polarization and creating a communal tension. I can show you a photograph where you can see that the speaker Gautam Khattar is closely discussing with the Vasco MLA Krishna Daji Salkar and his wife. So this is a BJP sponsored provocation done through Gautam Khattar. There's no doubt about it, because it took 48 hours for Krishna Daji Salkar to even give a statement. In fact, they should have gone on that 18th evening to the police station and filed a complaint against him, because he is an elected representative of the people of Vasco. So this is nothing but a BJP sponsored provocation. Thank you. Thank you. Thank you.